मगाच्या भावा भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वचपा सरेस परदेव जेकेल प्रवादी सांगता पळय हांव तुज्या काळजाचो संतोष तुज्या दोळ्याचो आनंद हांव काण व्हरतलो तुवें रुदान करूं नजो विळाप करूं नजो दुखाचो उंडो तुवें खावंक नजो मौनपणी तुवें आस्कार उस्कार सोडूंक जाय त्या सांजेर ताची पत्यण मरण पावता आनी एजेकेल प्रवादी सरेस्परां सांगले प्रमाणे करता हें पळोवन इस्रायल लोक ताच्या लागीं विचारता तूं अशें कितें करताय हाचो अर्थ कितें तवळ एजेकेल प्रवादी सांगता म्हज्या जिवितांत कितें घडलां आतां तुमच्या जिवितांत घडतलें तुमच्या मोगाचें देव मंदिरांत नास जातलें त्या दाळा तुमी रडतल्यात विळाप करतल्यात पूण ताचे वरवीं कांय फायदो ना बगर देवाळ कित्याक नास जालें कित्याक तें देसवाड जालें म्हणून तुमी मानून घेवंक जाय आनी हें घडता तुमच्या खोटेपणा वरवीं तें देखून तुमचें खोटेपण सांडून देवाचें तुमी फाटीं येवंक जाय म्हणलो उद्देश ह्या घडीत असो म्हणून तांकां हो संदेश पाठयता पळय थोडे फावटी आमच्या जिवितांत तशेंच घडता देवा सांडून आमी आमचें जिवीत खोटेपणान जेल्यार देव आमच्या तें कर्गां धरता दुखाचीं घडीतां धरता त्या दळा आमी रुदान आनी विळाप केल्या पावना बगर आमच्या जिवितांत घडयल्लें घडीतां आमी नियाळूंक जाय कित्याक एक कोडू घडीतां घडल्यात कितेंय विघ्न आमचेर आयलात म्हणून आमी मानून घेवन आमच्या खोटेपण आमी सांडूंक जाय आमच्या खोटेपणा वरवीं हें सगळें आमच्या जिवितांत घडलां म्हणून मानून घेवन आमचें खोटेपण आमी वळखून घेवन देवा सरसें फाटीं येवंक जाय हो संदेश हें वाचप आज आमकां दिवन आसा तशें आयच्या बांजलांत आमी पळयलें एक ग्रेस्त नाटो जेसरसी येता आनी विचारता सासणे जिवी जोडूंक हांवें कितें करूंक जाय जेजू ताका सांगता उपदेश पाळ जिवेशी मरे नाका बापाय मान दे तुजो करताय तसो तुज्या पेल्याचो मोग कर तवळ तो तरणाटो सांगता हे सगळे उपदेश हांव ल्हानपणी थावनूच पाळून आयला आनी चडतेक हांवें कितें करूंक जाय तवळ जेजू ताका सांगता तुजे लागीं आसलें सगळें वीख दुर्बळें वांट आनी म्हज्या फाटलाव कर तुका सरगार येतेच दिर्वें आसतलें हें आयकून घेवन तो तोंड भावून घेवन फाटीं गेलो कित्याक ताच्या लागीं जायतें आस्पदीक आसलें तर ह्या घडीता वरवीं आज जेजू आमकां कितें सांगून आसा वय आमी ह्या संवसारांत जिवन आसा हो संवसार आमकां सासवत नाय सर्गींच्या राज्या वेचे खातीर आमी ह्या संवसारांत आसा बरे जिणेन जिवन घेवन देवाची खुशी करून आमी सर्गींचें राज्य जोडूंक आसा पूण थोडे फावटी आमकां मेळिल्ली ती ग्रेस काय आमकां मेळिल्लो तो मान आनी हुद्दो अधिकार आमकां देवाचो मोग करूंक पेल्याचो मोग करूंक आनी सर्गींच्या वाटेन चलोवंक आमकां आडयता कशें ह्या ग्रेस तरणाट्याक ताची ग्रेस काय व्हडली आडखळ जावंक पावली देवाचो आनी पेल्याचो मोग करच्याक आनी सर्गींचें राज ताणें होगडावन घेतलें तशेंच घडता आमच्या जिवितांत ह्या संवसाराच्या ग्रेस कायेक आमी लब जाल्यार ह्या संवसाराच्या अधिकाराक आमी हुंदून रावल्यार आमी ह्या ग्रेस तरणाट्या बरी आमी सर्गींचें राज होगडावन घेतल्या तें देखून ह्या संवसारांतल्या ग्रेस कायेक लब्ध नासतना आमी देवाचो मोगान आमी जियेल्यार पेल्याच्या मोगान आमी जियेल्यार आनी देवाची खुशी आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेल्यार खातीर आमकां सर्गींचें राज फावो जाता अशें देवाचो आनी पेल्याच्या मोगान जियेल्यार देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेल्यार सर्गींचें राज आमकां खात्रेन मेळटा असलो संदेश आज जेजू ह्या वांजलांत आमकां दिवन आसा